Now, there is something called high thinking and something called low thinking. असा दोन भाशेची चिंतना. एक चिंतना उचल्या चिंतनांनी बरोवप आनी हेर चिंतप सकयलें चिंतप सारकें लोक सगळे चिंततात ते भाशेन. When a person is thinking according to his senses, which is contradicting to God's word, it is called the most low thinking. According to the world, which is against the word of God, it is the most low thinking. सो उचलें चिंतप आनी सकयलें चिंतप म्हणल्यार कितें? जो कोण मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतिना, संवसारांत आसा ते खबरां प्रमाणे चिंतता, तेका म्हणटात खायलें चिंतप. But a person who renews his mind and begins to think according to the word of God, his thinking is now with the thinking of God. पूण जो मनीस देवाचें उतर आयकता आनी देव सांगता त्या प्रमाणे तेची चिंतना करता आनी ती चिंतना दुसऱ्याक सांगता, तेका म्हणटात उचलें चिंतप. Hallelujah. Hallelujah. Now, this brother and I have got some bitterness. Let's see. सजमोया आमचें दोगांयचें कितें तरी किसकिसांव जालें. And I open my mouth and I speak something very bad to him. आनी तो तेजें तोंड उदकें करता आनी म्हाका कसलीं कसलीं उतरां म्हणटा. What will he say? हांव ताका कितें म्हणटलो? Is that what you're thinking about me? सो म्हाका कळोन येतलें, आं तर तूं म्हजे बद्दल अशें चिंतालो. How did he know what I'm thinking about him? हांव तो कितें चिंता तें म्हाका कशें कळटा? By the words that I spoke to him. जीं उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर येयल्यान तेजे वयल्यान म्हाका कळटा तो कितें चिंतालो तो म्हजे बद्दल. Right? Right? In the same way, what God is thinking about me, how will I know? When I open the Bible and He is speaking to me, His written word, I know what my God is what my God is thinking of me. तेच भाशेन जे भाशेन तुज्या दुसऱ्यांच्या तोंडांतल्यान तुज्यो खबरो तूं आयकता तेन्ना तुका कळटा तो तुजे बद्दल कितें चिंतालो तो. तेच भाशेन आमी जेन्ना पवित्र पुस्तक उदकें करतात आनी वाचतात देव कितें उलयता तें, देवान कितें बरयलां तें, तेन्ना कळटा देव आमचे बद्दल कितें चिंतालो तें. You are under curse, man. तुजेर शिराप आसा मरे. I just got a vision. You are under curse. आपणाक आतांच दिसती पडला म्हणटा आपल्याशी उलयला एक आत्मो आनी तूं शिरापांत आसा मरे. There is a bondage in you. तुका देवचाराच्या बांदपासान आसा मरे. Now this is what I said. सो हें तेणें म्हाका म्हणलें And he starts thinking this. आनी आतां धर हांव चिंतूंक लागलो. Now this kind of thinking is called the most low thinking. आतां असलें चिंतप, असलीं उतरां आनी असलीं चिंतनाय दोनीय जावन आहात थर्ड क्लास. सकयलीं Third class is also good. थर्ड क्लास आनी बरी. No class. नो क्लास, एक आनी क्लास ना. Devil class. डेबल क्लास. Hallelujah. Hallelujah. There is somebody who has put a spell on you. तुजेर कोणें कोण गायलां. You are in darkness. तुका तुजेर काळूक आहा. Devil class. परतून देवचाराचें चिंतप. Now let us see what God is thinking about me when it comes to curse. आतां परतून देव कितें उलयता जेन्ना तूं सारकें देवचाराचें चिंता तेन्ना देव कितें चिंता तें उलया. Listen. I am a man of God. आतां सजमया तो देवाचो मनीस And this man has come in a problem. आनी हांव एका त्रासांत सोपडोन येयल्लो आसा ताजेशी. And I say, you know why your problem? There is a curse on your life. आनी तो म्हाका सांगता जाणा तुका कित्याक त्रास जाता ते तुजे शिरापा रे. And your in-laws have put a spell on you. आं सासमायन कितें कोण गायलां. You are troubling his daughter, no? The mother-in-law has put a spell on you. ताका काजार जालो म्हणून चेडवाको रे. ती म्हाका काय म्हणा मरे बरी मर ती. But this is what is there. And your neighbor is looking at your property and he's put another spell on you. कितें तुका मॅसेज मेळटा कितें. आं शेजऱ्यानूय कोण गायलां मुगे भाटा लागून. सासमाही पाड पळोवली मरे. पाड पळोवली काजार केलो म्हाका. फर्सान काजार केला आनी म्हणजे कोण गायलें. तेका शेजऱ्याक कितू बरें केलें मरे. तेका पयर हॉस्पिटलांत देखून येयलो मरे. म्हणजे कोण गायलें. वयता हूंय तरी वयता सोक्कां फुडें ते कचरपट्टी वयता दिसत म्हाका. कचरपट्टी थिंग तो आहा तेजे बोले वयता मुसता.
your neighbor also. Your property is going. आं Geli. आमी हूंय रावतले आमी रस्त्यार पडटा मरे. Mark. Pray. कितें करपा पडटलें? Pray. खंयचे कडेन फूल घालूं? Pray. You pray. उपासूय करपा पडटलो? 40 days. 40 दीस. You have to pray. Now, all this is one side of the story. Now let's see what God has to say. Whom are you going to believe? Hold on. Whom are you going to believe? What I'm speaking to him or what your God is speaking to you? आतां हो देवाचो मनीस सांगता तें हांवें स्वत मानपाचें, हो देव कितें सांगता तें सोदून काडपाचें. हो देवा प्रमाणे उलयता, हो देवचारा प्रमाणे उलयता. देवाचे मनीस देवचारा प्रमाणे उलोवंक जाता. हालेलुया. I like that way that lady is looking and saying, when you said, Devacha Munis, देवचाराचे भाशेन उलोवंक जाता. okay, I'll give you an evidence. ना म्हाका काल रितीन जातकूच एकलो भाव सांगतालो, ब्रदर जें तुमी कितें सांगलां तेंच जालां. एका हॉस्पिटलांत म्हणटा एकलें भुरगें दुयेंत आसलें, कोणें तरेन मागणें केलें, मागणें करून सांगलें तुमच्या घराब्याचेर काळूक आहा, शिराप आहा. हें देवान धाडलां आतां. आनी जायते मागणें चलतालें पूण ते फॅमिलीचे स्विच ऑफ केलो. देवाचो स्विच जो चालू जाल्लो तो स्विच ऑफ केलो आनी The baby is gone. तेंच सांगूंक म्हाका काल भाव एकलो सांगतालो. हें सांगप गरजेचें म्हूण की असले देवाचे मनीस उपरासलोले आहात जे देव कितें सांगता तें उलयना पूण ते देवचाराचीं चिंतनां आहात तींच उलयतात म्हूण. A young girl was in the hospital and the family were praying. धाकटें भुरगें सुपुल्लें भुरगें. And some people came to pray over there, and after praying they said, listen, there's a curse, there's a bondage, there's a spell, and this baby is going to die because this problem has come from God. God has put this curse on you all because of your past life. Now let us see what God has to say. आतां पळोवया जेन्ना Many people's life has been destroyed not by the devil but by a man of God, prophesying the wrong things to you. जायते फावटी आमचें जिवीत देवचारान पाड घालूंक ना, देवाच्याच मनशांनी पाड घातलेलें आसा. देवाचें उतर नको आसतना आमी आनी तेय. And if there are people seated here who are always running for messages, I tell you, your life will be miserable. जरी तर तूंय हांवूय एक फावटी एकाय मेळोनूय हांवूय मागीर हिंगा थिंगा वयतालो. कित्याक म्हाका सगळें शॉर्टकट फास्ट जावपाक जाय आसलें. देवाच्या राज्यांत बेगीन फास्ट प्रमोशन जाय आसलें. म्हाका तो टायमूय काडून कित्याक हिंगा थिंगा लागताले कांटे. बेकार आहा. हांवूय हूंय मेसेज येतालें, हूंय आहा तारीख कामां अमेरिका बीन वयत काय आनी हूंय वयत काय अशें दिसतालें. कित्याक हांव शिकलो भुरगो. हालेलुया. तर तुमी म्हजे भाशेन आयक तुमी म्हजे भाशेन तर हिंगा थिंगा मेसेज घेवपाक भोंवताय. रेतीराक म्हूण वचप आनी ब्रदर फादर मेसेज कितें आहा रे, देवान कितें सांगिलां म्हजे पासो तूं पावरफूल मेसेज एक दी अशें म्हूण तर भोंवताय जाल्यार तुमी त्रासांत वेताय, त्रासां उजें हात घाताय. हालेलुया. सोद्या वसात रिकात भितर सरात देवाच्या उतरांत. Hallelujah. Okay, let's see what God has to say. We learnt in Jeremiah. Please read that again, please. I know the thoughts that I think towards you. तुजे बद्दल जी म्हजे मतींत चिंतनां आहात ती हांव जाणा म्हणटा सोर पदवेदार देव. Correct? Now let us start with the curse. आतां उलोवया. जरी तर तेका देवाच्या मनशान म्हटलें तुजेर शिराप आसा, जरी कोणें देवाचो मनीस न्हू कोण जावं शेजारी वो कोणूय आनी कोण मेवला तो म्हणटा तुमचेर शिराप आहा दिसता, जाल्यार देव कितें म्हणटा तें पळोवया. Hey brother, just give me Galatians 3:13. तर गालेस्कारांचो आवेसूर 3:13 काडया. Let's see what God has to say. देव कितें म्हणटा तें पळोवया. Okay, read it. Christ will redeem us. क्रिस्त आमकां सोडयतलो. वाचात. Christ will redeem us. एक दीस क्रिस्त आमकां सोडयतलो. Christ will redeem us. एक दीस क्रिस्त आमकां सोडयतलो. No, hold on. When you look at that word over there, is it in the future tense or past tense? He is not saying Christ will redeem us. He is saying Christ has redeemed us. Christ has redeemed us. कितें दाखयता जें देवान वो क्रिस्तान आमचे पासत आदी केलां
तें दाखयता, कोत्तोलो तें दाखयना. Christ has redeemed us म्हणजे क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत from the curse of the law. त्या कायद्या प्रमाणे आमी शिरापांत आसलीं. कायदे मोडले आनी आमचेर शिराप येयल्लो. पूण ते कायदे मोडून जो शिराप येयल्लो तो क्रिस्तान आमकां सोडयलो. He will become a curse for us. He will become a curse for us. तो क्रिस्त आमचे पासत शिरापलोलो जातलो. मुळात तो क्रिस्त आमचे पासत शिरापलोलो जातलो. कोणूय न्हिदलें जाल्यार तोंड उक्तें करात, सांगात कितें तें. जातलो. If he is saying that he has already become for me a curse, जरी तर क्रिस्त म्हणटा आमकां कायद्याक लागून जो शिराप येयलोलो, कायदे मोडले संवसाराचे, कायदे मोडले देवाचे म्हूण शिराप येयलोलो, क्रिस्त येयलो आनी आमकां ते शिरापांतल्यान सोडयले आनी आपुणूच शिरापलोलो जालो. okay, now look at the word redeem. रिडीम्ड म्हणल्यार कितें? What is the meaning of the word redeem? Redeem means I kidnap this person. आतां रिडीम्ड म्हणल्यार कितें तें शिकूया. सोडोवप म्हणल्यार कितें तें सोडूया शिकूया. वो एक मनीस म्हाका धोत्ता आनी वता. I have kidnapped him. तेणें म्हाका नाच केला, किडनॅप केला. And then I send a ransom note to the family. म्हजे फॅमिलीक एक नोट धाडटा. रॅन्सम नोट म्हणल्यार कितें करचें पडटलें तुमकां जाय जाल्यार. And I put a price. आनी तो तेजेर एक हिशेब घालता. उमकेच दुडू घेवन येयात. So in other words, the family members are redeeming me by paying the price. आतां हे भाशेन फामील येता ते दुडू घेवन आनी म्हाका सोडोवंक. Now, even when they are paying the price, does he now who is in my captivity, is he belonging to me? आतां जेन्ना ते दुडू घेवन येतात हेजेशी म्हाका सोडोवपाक, जाल्यार आजून हांव तेच्या गुलामपणांत उरलो. No. Do you belong to me? No, I don't. He doesn't belong to me. But illegally, I have made him my captive. तो जोरी हांव तेचो जालो काय ताणें म्हाका नाका फावो नासतना तेणें म्हाका सांपडायन दवरला. He always belongs to his family. हांव म्हजे फॅमिलीचोच. आयकात, हांव म्हजे फॅमिलीचोच. Praise God. आनी कोणाक तरी. Now, what happened, when we both are joined together, it's echoing. It's giving a disturbance. So I began to look behind and he said, please be separate. आनी कोणाक तरी. Hallelujah. Hallelujah. Our frequencies are not matching. The same it is with a person of the world and the person of the kingdom of God. When we two are together, there is king kong, chewing, chong, chung. But praise God, when both are of the kingdom of light, now we can both be together. There is no echo, there is no disturbance, nothing. Hallelujah. Whenever the two different kingdoms come together, there is always disturbance. दोन भाशेचे मनीस, एक देवचाराचें चिंतता तो मनीस, एक देवाचें चिंतता तो मनीस, सदांच गडबड किरकिर जायत आसता. हालेलुया. पूण जेन्ना तूं देवाच्या मनशा सोबत बाराबर भोंवता तेन्ना देवाच्या मनशाच्यान बाराबर रावंक जाता, बाराबर भोंवंक जाता. Now what is happening when we come close to each other? Our frequencies are getting mixed and there is a sound. In the same way, when our frequencies are going together, there is no beautiful clear sound. When frequency किरकिर. Hallelujah. Hallelujah. Okay, let's come back again. Even though I have kidnapped him, legally he doesn't belong to me, but illegally I have made him my captive. हांव तेचो न्हय, पूण तेणें म्हाका करून घेतला तेचो. Right? Now, when the family bring the money, it's not that when they give the money, he belongs to them. He is already belonging to them, but they are paying the price to get him back. In the same way,
God is saying, you belong to the family of God, but because of Adam's sin and disobedience, we were all slaves. We were all sold in slavery, and devil had made us captive, but we never belonged to him, but illegally he had made us captive. But when Jesus came, he paid the price with his life, he paid the price with his blood, and he purchased us back, and that's called redeem. My God paid the price to redeem me. Hallelujah. Are you understanding? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तर सुजमणी कितें आमी पयलीं सान देवाची भुरगीं. हालेलुया. पूण आदामाच्या पातका उदेशी आमी पातोक आदारूंक लागले. हालेलुया. आनी तेका लागून आमी कायदे मोडले, पातोक केले, कायदो मोडलो. कायदो म्हणल्यार कितें करता? पुलिशेंत वतात न्हू. कायदो मोडलो, कोणाचें घर चोरलें, कायद्याक मोडलो म्हणटकूच पुलिशेंत वता. ते भाशेन आमकां कायदो मोडलो म्हणटकूच देंवचारान म्हजे आपणाशीं दवरले. हालेलुया. देवाक तुका दिवचो ना, कित्याक तेणें कायदो मोडला. तो तुजो जायना, आतां तो म्हजो जाता. तेका लागून देवान जेजूक धाडलो, आनी जेजूक जेजून आपलें रोगोत बारोयलें. God's blood, देवाचें रोगोत तें, God's life. जेजूचें देवाचें जिवीत. That is why you see on the cross, the innocent, pure, sinless blood is spilled on the cross. And the cross, which once upon a time was a curse, it was a most severe, deadly punishment given to the worst criminal. And that cross, when the blood of God was spilled on that cross, that same cross became a blessing for you and me, and the devil cannot stand the cross of Jesus. Hallelujah. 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 तेच भाशेन आमी म्हणटा, जेन्ना पयले फुरसाचेर कोणाकूय मारताले वो झाडाचेर कोणाकूय उमकाळटाले, तेका सगळे पळयताले शिरापलोलो मनीस, आनी ते फुरीसूच म्हणल्यार शिराप कसो आसलो. हालेलुया. पूण जेन्ना जेजून आमचे पासत फुरसाचेर मेलो, तेन्ना आपलें रोगोत त्या फुरसाचेर बारोयलें, आपलें जिवीत तें फुरसाचेर बारोयलें. देवाचें रोगोत, देवाचें जिवीत, आनी तो फुरीस जो शिराप कसो आसलो, तो पवित्र खुरीस जालो. हालेलुया. हालेलुया. आनी हे भाशेन तेणें आमकां देंवचारांचे चोपक्यांत दवरलोले, त्या देंवचाराच्या चोपक्यांतल्यान आमकां सोडून घेतले, परतून देवाच्या आधीन केले. जे आसले आमी देवाचे, देंवचारांच्या गुलामपणान देंवचारान दवरलोले, आनी पातकूच कोत्ताले, ते जेजून आपल्या रोगता उदेशी, आपल्या जिविता उदेशी आमकां सोडयलीं. तेका म्हणटात रिडीम. तेका म्हणप सोडोवप. Supposing somebody is there and saying, I'm useless. जरी तर हिंगा कोणूय आसा आनी तूं चिंतता कांयच उपकार ना But I'm useless. म्हजो कांयच फायदो ना, I'm a burden in my family. हांव म्हजे फॅमिलीचेर एक सारको पेज कसो जाला, There's no future for me. म्हाका आनी बरो फुडार ना दिसती पडना. I want to ask you an example. जाल्यार तुका एक विचारता प्रश्न म्हणटा. Let's say there are 3 people who are walking on the street. सजमोया 3 जाण रस्त्या वेल्यान वेतात. 3 ladies. 3 भयण्यो, 3 वस्तुऱ्यो. It's a lonely road. काळू की कोणूच ना त्या रस्त्याचेर. And I'm standing in the middle of that road. आनी त्या रस्त्या मदेकात वो आहा, And I'm a thief. आनी तो जावन जाला एक चोर. And these 3 ladies are wearing gold. आनी ह्यो 3 बायलो भांगार घालून येतात. One lady is wearing 1 chain, very thin. एक बायल म्हणटा भांगाराची बारीक चेन घायल्या. Another one is wearing 2 chains. दुसरी बायल 2 भांगाराच्यो चेनी घालून आहा. And the third one has got thick, about 8 or 10 chains. आवय पेजात मरे बायलो. ही तिसरी बायल म्हणटा 8 ते 10 सुरपोळ्यो घालून आहा. And there are diamonds on it. आनी तेजी आनी म्हणटा दियामांती आहाय. Now I am supposed to rob them. आनी हो चोर तांकां चोरूंक तयार जाला. Whom do you think I will attack? पयलो कोणाचेर हाताक कुत्तलो? ती बारके सुरपोळे हाताक मारे. बारके सुर, तूं बारके चोर मरे. Whom will I attack? The third lady. Why am I attacking the third lady and I'm not interested in 1 and 2? कित्याक लागून म्हणटा वो तिसरी ती वस्तुरी आहा, तिका 8 चेनी आहाय गळ्याक भांगाराच्यो, तिका दायामिती आहाय, तिका कित्याक हाताक कुत्तलो?
because I know there is something more valuable there. तेका पडला त्या 8 चेनीचे न्हय हे 1 आनी ती 2 हातेचे Because there is more value there. कित्याक थिंगा चड वालोर आहा. In the same way, when the devil looks around and he sees the one who is more valuable, his attack is only on those people. If you are a person who is being attacked all the time by the devil, praise be to God, you are priceless, you are valuable. There is something Hallelujah. special about you. Wow. हालेलुया हालेलुया. तर जरूय तर तुका दिसता अशें हांव कित्याक उपकारना कित्याक लागून दिसता तुका देवचार तुका त्यो वस्तू घालतात परतून परतून तकलेक घालता तर देवचार कित्याक तुजे फाटीक लागला कित्याक देवचार तुका आताक कोत्ता जे भाशेन हो चोर हे तिसरे बायलेक आताक कोत्ता कित्याक ताका जाय तें दिसती पडटा तेच भाशेन तुजोय जायतो फुडार जो देवान केला तो ताका दिसती पडटा ताका लागून तो परतून परतून तुका आताक कोत्ता परतून परतून तुका टेन्शनान घालता. I want to ask you, when you were dry bone, did you ever think that your life would be so useful in the kingdom that thousands of people's lives are being changed? ना केन्नाच चिंतूंक ना बरें. Huh? And what was the devil saying? Useless. कित्याक What was the neighbors saying? Come na, praise the Lord. Right? Yes. And during that time, I used to run my factory. I used to be in the morning till afternoon, and in the evening I would go to preach. And all these brothers who were having no jobs were all with me. And nobody knew that I had a factory and I had business. And in those days, they would think the leader himself is jobless, and that's why he's teaching everybody else to be jobless. And there was a slogan, if you don't want to work, go and join Johnson, and praise the Lord will give you food. I remember those things. Hallelujah. And when I heard these words, I said, God, it's time for glory. And we began to prophesy. Believe me, in 1.5 months, everyone who were with me got jobs beyond their capacity, beyond their qualification. My God lifted us up. Praise God. Hallelujah. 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 I remember in those days, the ones who were called jobless and useless, now when they hear from Bombay what the Lord is doing in Goa, they are saying, isn't he the same fellow who is to come walking and preach on the streets? And look what the Lord, look what the Lord Has done. look what the Lord. Has done. I still try to remember. I don't remember because my memory was gone. But I'm imagining the lady who picked me up, and I did not know my name, and she caught my hand and she began to take me to the house of God, and I was useless. I was thinking I have to give up my life, but she began to walk and take me to the house of God. I was a dry bone, and the devil said, you are useless. But my God said, I paid the price. I purchased you with my blood. I purchased you with my life. You are priceless. हालेलुया हालेलुया. आपणाक म्हणटा उगडास येता त्या दिसांनी जेन्ना सुरवात जाल्ली, जेन्ना तो देवाचें उतर सेमिनारींत कोर्स करूंक वयतालो ते वाटेन आयताराच्या आयताराक आनीक सकाळचो तो मंडे टू फ्रायडे काम करतालो आनी इवनिंग तो देवाचें उतर शिकयतालो. हालेलुया. तेन्ना हांव तेका तेन्नाच मेवलो सांजेच्या वेळाचेर जेन्ना तो देवाचें उतर पळोवन आमकां खबर ना तेका काम आसा वो तेजेर धंदो आसा म्हूण, पूण आमी जायते जाण हे भाशेनचे जे त्रासांत सांपडलोले, कांय कारणांक लागून आमी काम सोडलोले, कामाक नासले. 1 minute, I've got proof. Mrs. Shetty, where are you? Mrs. Shetty? Really? याद है जब हम लोग वर्सोवा में आते थे, सब बेकार लोग थे. She is Shetty. She is born a Hindu, but praise God, a mighty soldier of God, saved in those days on the streets of Warsaw. Hallelujah. देवाक व्हडलें नारगां दिवया. याद है सब लोग बोलते थे सब टपोरी लोग, क्या ये लोग का भविष्य है, सब बर्बाद गए हो गए, लोगों को भी बर्बाद कर रहे हैं. प्रेज गॉड. जो बर्बाद हो गए हैं उनका जिंदगी हम लोग बदलते हैं प्रभु यीशु के वचन से. हम लोग शैतान का राज्य को बर्बाद करते हैं. हालेलुया. बर्बाद होले वाले.
Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया सो त्या दिसांनी अशें चिंतप जातालें होय बेकार आनी हेच्या बरोबर भोंवताय तेय बेकार हालेलुया लोकांक खबर नासलें तेजेशी आसा म्हूण धंदो आनी आमी आमच्या त्रासांत सांपडोन तेजेशी येतात म्हूण देवाचें उतर घेवपाक पूण लोकांनी तेकाय बेकार कसो दवरलेलो आनी आमी भोंवताले तेय बेकार कित्याक आमच्यो खबरो आयकतात न्हू तूं कितें कोत्ता तो कितें कोत्ता ना हांव बेकार सो आमचे एक जायते जाण जाल्ले बेकार आनी बेकार लवडी कशें म्हणटाले आमकां पूण ब्रदरान जेन्ना मागणें केलें सगल्यांक एका 1.5 म्हयन्या भितर देवाचें उतर शिकून देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतून देवाचें उतरा प्रमाणे जियेवन सडसडीत सगळ्यांक कामां मेवली आनी बेकार जे मनीस जाल्ले ते दुसऱ्यांक आदार करूंक लागले कामाक वचून हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. So if you are sitting in any corner and the devil has been telling you, you are useless, you are useless, you are useless, that means 100% guarantee you are priceless. And that's why my Jesus paid the price. He has purchased you. He has purchased you with his own blood. He has purchased you with his own life. हालेलुया आपणाक म्हणटा उगडास येता त्या दिसा जेन्ना ती एकली भयण येयली म्हजे बायलेक सांगलें हांव जाणा एक जागो तो पवित्र जागो त्या जाग्याचेर तुज्या घोवाक नवें जिवीत येतलें आनी ती ताका म्हणटा घेवन गेली ती ताका घेवन गेली आनी तो ताचें नांव विसरलेलो तो लाचार जालोलो तो आपण कित्याकूच उपकारो ना आपण रिणांत बुडला आपणाचें लुकसाण जालां आपणाक आनी बरो फुडार दिसती पडना अशें तो चिंतालो पूण थंय ताका देवाच्या घरांत देवाचो उजवाड देवाचें उतर आयकोंक आयलें देवाची भासावणी देवाचो संदेश कानार पडलो आनी सगळें नवें जिवीत केल्लो आयलें हालेलुया एक दीस चिंतालो आपण कित्याक उपकारो ना म्हूण हांवूय चिंतालो हांवूय कित्याक उपकारो म्हूण ना म्हूण पूण जेन्ना देवाचो संदेश मेवलो त्या दिसासान आमचें जिवीत बदललें तुंय तर हिंगा बसला तुकाय कोणें आपयलां तूं पयलेच फावटी हिंगा येयला जाल्यार तुकाय दिसता हांव कित्याकूच उपकारो ना सगळेंच पाड पडलां सगळींच आशा सोडल्या सगळी दुर्दशा जाल्या सगळें निसंटन जालां सगळो शिराप कसो दिसता जाल्यार तुकाय बरी खबर तूं तें देवान वेंचून काडलोलें तुजे पासत देवान जायतो बरो फुडार केल्लो आसा तेका लागून देवाक आर्गां दी तेका लागून तुका देंवचार पत्तून आताक कोत्ता पत्तून थोंड करून दवरता The word of God is saying Christ has purchased you with his blood, right? देवाचें उतर म्हणटा क्रिस्तान आमकां आपल्या रोगतान सोडयल्यात देवचाराच्या Christ has ransomed you or redeemed you from every curse. क्रिस्तान आमकां विकती घेतल्यांत आनी सगळ्या शिरापांतली मेकळी केल्यांत Is it right? Now if somebody comes and says there is a curse on you, are you going to think on what he said or what the word of God is saying? तर पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत सगळ्या शिरापांतली सोडयतलो न्हू तर तेन्ना हें जाणात तर आमी आनी कोणें तरी म्हणलें आमकां मागण्यांक गेल्ले कडेन वो रस्त्यार मेवलोले कडेन वो हॉस्पिटलांत गेलोले कडेन ना म्हाका दिसता तुमचेर शिराप आहा तुमी कितें सत मानतली तो कितें सांगता तो जावं तो देवाचो मनीसूच घडये म्हणत तुमकां तुमी कितें सत मानतली तो कितें सांगता तें काय देवान कितें बरयलां तें And if you believe what he said, you yourself have activated a curse on your life, because the Bible says, as a man thinks, as a man believes in his heart, so shall it be. तर जरूय तर तुवें स्वत मारलें तो कितें सांगता तें जाल्यार तुवेंच तुका कोड दिल्या शिरापांत भितर सरपाक हालेलुया कित्याक देवाचें उतर पत्तून म्हणटा दर एक मनीस कितें काळजांत चिंतता तेच ताचें जिवीत जाता तेच ताचो फुडार जाता सो तूं कितें चिंता मनशाक कितें सांगलां तें ओ देवान कितें सांगलां तें तूं कितें सोदता मनीस कितें म्हणटा तो ओ देव कितें सांगता तो थोडींच जाणां उलयतात तूं कितें चिंता तें सांग मनीस कितें सांगता तो What is your prophecy now? What is your prophecy now? आतां तूं कितें संदेश दिता Christ has redeemed me, my family, from every curse of the law. For we are no longer under curse, but we are under Abraham's blessing. Hallelujah.